Sasuseraknya povit familicha Kortu sabalamso adar dikurpeco Sansuse poti nirmole mariecha Tu amco voladar paumornacia velar आई आमी मागणें करुया मायकल डिसोसा हाच्या आत्म्या पासत तेच परी मान दिवया सांसुसेक मागणें कोत्तात 6D सेकंड फ्लोर वेलिंग्टन टेरेस रावपी तेच परी मागुया खेरीत भाशेन विलियम गोम्स हाच्या आत्म्या पासत हो जावन आसा म्हयन्याचो उगडास बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसूं मोगाळ बाबडीनो हे पवित्र रितीन फावो ते परी वांटो घेवचे खातीर आमची पातकां ओळखून घेवया काळजांतान दूख दवरतेल्यांक भोगसणे दिवच्याक तुका बापान धाडला सोम्याका कूद कोर तूं पातक्यांका पोंखायलाय क्रिस्ताका कूद कोर आमचे खातीर विनंती करच्याक तूं देवा बापाच्या उजव्याक बसलाय सोम्याका कूद कोर सोड पदवेदार देव आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं महिमा देवाकून सर्गी शांतीदाच्या इश्टांक संवसारी सर्वेस्परा देवा स्वर्गीच्या राया सोड पदवेदार देवा बापा आमी तुका नमस्कार करतां आमी तुका दिन वाचतां तुज्या थोरमय भावा पासत आमी तुका वाखाणटां सोम्या जेजू क्रिस्ता बापाच्या एकल्याच पुता सोम्या देवाचे शेळये तूं संवसाराचें पाप काडटाय आमची काकूत कोर तूं बापाच्या उजव्याक बसलाय आमचे मागणे आयकून घे कित्याक पवित्र आत्म्या सांगाती देवा बापाचे मोहिमेन जेजू क्रिस्ता एकलोच तूं पवित्र जेजू क्रिस्ता एकलोच तूं ईश्वर एकलोच तूं परमेश्वर आमेन प्रार्थुया सोड पदवेदारा देवा आमच्या सोडवणदारा जेजूची आनी ताच्या मारयेची मोगान आनी विस्वाशीपणान जतनाय करूंक तुवें बागेवून झुजेक विंचलोय तेच परी झुजेचे कुर्दात कुडीचो सांबाळ करूंक तुवें ताका नेमलाय ताच्या आदारान सोडवणदाराचें जिवीत आमचे सोबें वाडत वचूं आनी सोमेस मनशांक ताची सोडवण पावूं आमच्या सोम्या तुज्या पुता
जेसू क्रिस्ता उदेशी तो तुजे सोबे पवित्र आत्म्याच्या एकवटांची येता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणांक सामुएलाच्या दुसऱ्या पुस्तकावेले वाचप. त्या दिसांनी सर्वेस्पर नाताना कडेन असो उलयलो, वच आनी म्हज्या सेवकाक दाविदाक अशें सांग. सर्वेस्पर अशें म्हणटा, तुजे दीस बरोवन तुज्या पुर्वजां सांगाती तूं विसय घेवंक वेतोच. हांव तुजे फाटल्यान तुजे संस्थींतल्या तुज्या रोगताच्या एकल्याक उत्पन्न करतलो आनी तुजी राजवडकी थीर सांबाळटलो. तोच म्हज्या नांवाक एक घर बांदतलो आनी ताचें सिंहासन हांव सासणाक राखतलो. हांव ताचो बापूय जातलो आनी तो जातलो म्हजो पूत. तुजें घराणें आनी तुजी राजवडकी म्हजे मुखार सदांच सुरक्षीत उरतली आनी तुजें सिंहासन सासणाक तोखता तसलें करतलो. देवाचें उतर हें. आमचो सबाब, ताची संसद तोखतली नितेकाळी आनी एक फावट ताची संसद तोखतली नितेकाळी. तुजो मोग सर्वेस्परा सदांकाल वाकाणटलो, पिणकेचे पिणकेन तुजें विस्वाशीपण परगडटलो. तुजो मोग सासणाक तोखता तसो थीर केलाय म्हूण हांव जाणा. जसो स्वर्ग तशें तुजें विस्वाशीपण तुवें थंय अखंड करून दवरलाय. सबाब, ताची संसद तोखतली नितेकाळी अशें तुवें सांगलाय. हांवें विंचून काडल्या ताचे कडेन हांव करार केला. दाविदाक म्हज्या सेवकाक हांवें सोपूत दिला. तुजी संसद सदांकाल तोगयतलो. हांवें स्थापलोलें तुजें सिंहासन सदां सर्वदा सांबाळटलो. सबाब, ताची संसद तोखतली नितेकाळी. दुसरें वाचप, भाग्यवंत पावलोन रोमकारांक बरयलेले चिटी वेलें वाचप. भाव भयणीनो, संवसार ताचें दायज जातलें म्हूण अब्राहमाक आनी ताचे संस्थेक केल्ली बासावणी समर्थीक लागून न्हय, पूण भावार्थ उदेशी येतल्या प्रमाणीकपणाक लागून. म्हूण तोच बासावणी फुंक्याक दिल्लें देणें जावचे खातीर आनी सगळे संस्थीक मुणगे समूळ सांबाळटात तांकांच न्हय, पूण अब्राहमा परी भावार्थ धोत्तात तांकांय ती खरीच मेळचे खातीर ती भावार्थाचेर थारायल्या. कित्याक तो आमा समेस्तांचो बापूय. अशें बरयलेलें आसा, खूब राष्ट्रांचो हांवें तुका बापूय केला. त्या उतरा प्रमाणे ज्या देवाचेर ताणें भावार्थ दवरलो आनी सो देव मेलेल्यांक जिवीत दिता आनी नांत्यो वस्तू अश्यो शेव करता, त्या देवा मुखार अब्राहम आमचो बापूय. तुजी संसद इतली व्हड जातली अशें ताका दिल्ल्या उतरा प्रमाणे बोरवाशाक जागो नासलो तेन्ना पुर्यान बोरवासो धरून ताणें अशें सोत मानलें की खूब लोकांचो तो बापूय जावन पावलो. देखूनच हें ताचें प्रमाणीकपण कशें लेखोन आयलें. देवाचें उतर हें. तुज्या घरान रावतात तीं कितलीं बागी तुजी वाखाणणी करतलीं. तुज्या घरान रावतात तीं कितलीं बागी तुजी वाखाणणी करतलीं. सर्वेस्पर तुमचे सवय आसूं. मातेवा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. जाकोबाक जल्मलो सुसे मारयेचो पोती एका क्रिस्त म्हणटात तो जेजू जल्मलो. जेजू क्रिस्ताची जल्माची खबर अशी, ताची आवय मारयेक आनी सुसेक लग्नाचें उतर जाल्लें, पूण ती एकठांय जियोवचे आदीं ती पवित्र आत्म्या उदेशी गोरबेस जालोली मेळ्ळी. तिच्या पती सुसेन तिका गुप्ती सोडून दिवचें केल्लें, कित्याक तो धर्मवंत मनीस आसलो आनी तिचें नांव उबोवंक ताका खुशी नासली. ताणें अशें येवचिल्लें आसतना ताका सपनांत सर्वेस्पराचो एक दूत दिश्टी पडलो. देवदूतान सांगलें, सुसे दाविदाच्या पुता, मारयेक तुजी पतीन कशी तुज्या सांगाता घेवंक भियों नाका, कित्याक तिच्या कुस्मान कोर्ब आसा. तो पवित्र आत्म्या उदेशी संभोवला. ती एका पुताक जल्म दितली आनी तूं ताका जेजू म्हूण नांव दवरतलोय, कित्याक तो आपले पोटचेक पातकांतली सोडयतलो. न्हिदेंतलो उठून
देवदूताच्या हुकुमा प्रमाणे झुजेन केलें आनी आपली पोतीन कशी तिका सांगाता घेतली. जेसू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. मोगाळ भाव भयणीनो, आमी पयल्या वाचपान पळयता देव म्हणटा, दावीद म्हजो सेवक. खरेंच झुजे ही दाविदा भाशेन देवाचो सेवक. आयच्या दुसऱ्या वाचपान आमी वाचता कसो अब्रामान देवाचेर भावार्थ दवरलो. झुजेनूय अब्रामा भाशेन देवाचेर पूर्ण भावार्थ दवरलो. आनी शेकी शुभ वर्तमानान आमी वाचता कसो झुजेन आपली खोशी करूंक ना, आपूण चिंता तें करूंक ना, पूण देवाची खोशी केली. देवदूतान ताका सांगलेल्या प्रमाणे देवाक जाय तें ताणें केलें. झुजेची देख घेवन देवाची सेवक कशे आमी जियोया. झुजेची देख घेवन देवाचेर पूर्ण भावार्थ आनी विस्वास दवरुया. झुजेची देख घेवन आमची खोशी न्हय पूण देवाची खोशी सदांच करुया. हें करूंक देवाची कृपा मागुया. आमेन. सत मानता देवाक, सोडपोत विदारा बापाक, स्वर्गा आनी पृथ्वीच्या रोचणाराक आनी जेसू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सोमयाक तो पवित्र आत्म्या वरवीं करपी सांबाळलो. आंकवार मोरये थंय जल्मलो. पोंस पिलाता खाल ताणें कोस सोंसले, ताका खुर्सार जोडलो. तो मेलो आनी ताका निखिपिलो. तो मेल्ल्या मदें देंवलो. तिसऱ्या दिसा मेलेल्यांतलो जिवन जालो. स्वर्गात चडलो. सोडपोत विदारा देवा बापाच्या उजव्याक बसला. थंय तो जिव्या आनी मेल्ल्यांची मनसुबी करूंक येतलो. स्वत मानता पवित्र आत्म्यान, कातोलीक पवित्र सभेक, भक्तांचो एकठार, पातकांचे मोगसणे, कुडीचें जिवणपण, सासणाचें जिवीत. आमेन. सर्वेस्परा सृष्टीच्या रचणारा, उदारपणान उडो पेटयता. पृथ्वीन दिला मनशा वावरान केला, तो सातलो जिविताचो उंडो. सासणांक देवाक सोय सोय, सासणांक देवाक सोय सोय. सर्वेस्परा सृष्टीच्या रचणारा, उदारपणान दाखसरो पेटयता. दाखमालेन दिला मनशा वावरान केला, तो सातलो आत्मीक पिवोन. सासणांक देवाक सोय सोय, सासणांक देवाक सोय सोय. म्हज्या भाव भयणीनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान सरपत वेदारा देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हें तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमचे आनी आख्खे पवित्र सभेच्या देवाक सर्वेस्पोर मानून घेवं. जेसूच्या आनी आमच्या मोगाळ बापाक भाग्यवंत आंकवार मारयेक जल्मलो त्या तुज्या पुताची भाग्यवंत झुजेन विस्वाशीपणी सेवा केली. मनान ताचो उगडास काडून हें निर्मळ बलिदान आमी तुका ओपून दिता आनी ती आमची भक्तीची आनी विस्वाशी सेवेची खुना जावं म्हूण नम्रतायेन मागता तुज्या पुता जेसूचे नांवी. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. सर्वेस्पोराक आमच्या देवाक दिन वासुया.
सर्वेस्परा पवित बापा सोडपोत वेतारा आनी सासनाच्या देवा सोदकाली आनी सोरवताय आमी तुका दिन वासूंक फावो हो काही दोनीतीचो आनी आमच्या फायद्याचो भाग्यवन जुसेच्या पोरबे दिसा आमी तुजी स्तुती करता तुका वाकाणटा तुजी किर्ती परकोडटा ह्या नितीवन मनशाक तुवें आंकवार देवा मायेचो पोती केलोय आनी ह्या विस्वाशी आनी शाण्या चाकराक तुज्या कुटुंबाचो वडील नेमलोय पवित आत्म्या वरवीं मनीस जाल्ल्या तुज्या एकल्याच पुता आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताक बापाय पोरी सांबाळच्या तुवें ताका विंचलोय जेजू उदेशी देवदूत आनी सर्गींचो सगळो दळबार तुजी थोर मोहिमा वाकाणटात तांचे सांगाती आमचे ताळे मेळून आनंदान आमी तुजी स्तुती गायता पवित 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 दळबारांचो सर्वेस्पर तूं स्वर्गानी संसार बदला तुज्या वैभवान सर्गी तुका सोय सोय सर्वेस्पराचे नावी येता ताका सोय सोय सर्गी तुका सोय सोय बापा खरोच तूं पवित तूं सगल्या पवितपणाची सोर तुज्या पवित आत्म्यान धाडून देणी पवित कर म्हण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सोमिया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रोगोत आपलेच कुशेन कोश्ट मरण सोसूंक वेचे आदीं ताणें उडो घेतलो तुका दिन वासून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें ओ तुमी समेस घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पूंची तेच परी जेवण जातूच ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी समेस घेयात आनी आंतलें पियेयात ही म्हज्या रोगताची काल्स नव्या आनी सासणीक कोराचें हें रोगोत पातकाचें बोगसोणें मेळच्या तुमचे पासत आनी समेस मनशां पासत तें वारोवतलें हें म्हज्या उगडासाक कोरात Mawartaco good por gotuya Jesu melo Jesu jivon sala Jesu novian yetolo Jesu melo Jesu jivon sala Jesu novian yetolo बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सोडवणेची काल्स तुका समर्पिता तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करून आमकां फावो केली देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रोगोत सेवतले आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हण आमी नम्रतायेन मागता सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सोबेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्यवन बापा ऑसवर्ल्ड आमच्या गवळी बापा आनी सगळ्या याज्ञिकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगान वाडय सर्वेस्परा तुज्या चाकरां मायकल आनी विली हांची काकूट कर तांकां हे संवसारांतले तुवें आपूण वेले जशें पवित्र स्नाना वरवीं जेजू बराबर ते मेले तशेंच ताचे बराबर ते पुनर्जीवन जावं पुनर्जीवनपणाचो बरवासो धरून मेल्यान ते आमच्या भाव भयणीची काकूट कर तांकां तुजे इश्टांगोतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें पोरचोलीत मुखामोल पळोवंक फावो कर आमा समेस्तांची दया कर म्हण आमी मागता आंकवार मारये देवाचे माये सांगाती भाग्यवन जुसे तिच्या पोती सांगाता भाग्यवन दोंडुता आनी सोदकाली तुका मना वयल्यान त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी तांचे सांगाता तुजी मोहिमा गावंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू सांगाता त्याच जेजू ताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोडपोत बेदार बापा सर वंडन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणांक आमच्या सोडमुंडाराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थोन दीर घेवन म्हणया
आमच्या बापा सर्गीच्या तुझें नांव बोवीत जावं, तुझें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारान जावं. आमचो दीस पडटो गिरास आज आमकां दी, आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव, तशें आमचीं पातकां बोगोस आनी आमकां तालदेन पडोंक दिवं नाका, पूण वायटांतलीं आमकां निवार. सर्वेस्परासोर वायटांतलीं आमकां निवार, दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोरबोंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरवाशान उतरेकतांव. तर आमकां तुजे उदार काकुतीन सोर पातकांतली सुटोय आनी सोर वाकांतांतली वाटाय, कित्याक रासवडकी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासनाच्या सासनांक. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक बळय तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सोबेच्या भावार्थाचेर दीस घाल आनी तुजे खुशे पोरमणें तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. सोज येताय आनी राजवट चलयताय सासनाच्या सासनांक. सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सोबे आसूं. एकामेकाक शांती दिवया. देवाचे शेळये संवसाराचें पाप काडटोले आमची काकूत कोर. देवाचे शेळये संवसाराचें पाप काडटोले आमची काकूत कोर. देवाचे शेळये संवसाराचें पाप काडटोले आमकां शांती दी. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताचे कुडी आनी रोगताचे मिसोळणे वरवीं आमकां ती सेवतोल्यांक सासनाचें जिवीत मेळूं. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुजी कूड आनी रोगोत आमी सेवूंक वेतांव. ती आमचे जोडटी आनी खास हाडिना जावं, पूण तुजे काकुतीन आमच्या ओतम्यांक तशेंच कुडीक भलायकी आनी ओकोत दिवं. ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती. शेळयेच्या जेवणाक आपयल्यान ती सुबागी. सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. मोगाळ जेजू तूं सांतिस्म साक्रामेंतान हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां. सगळ्या वस्तू परस हांव तुजो मोग करतां. तुका म्हजे सोबेंक येवंक हांव आशेतां. म्हज्या काळजान आनी ओतम्यान येवंक हांव तुका विनंती करतां. तूं म्हज्या काळजान आसाय म्हूण हांव तुका वेंगेंत येवकार दितां. तूं सदांच म्हजे बराबर एकवटून राव. तुजे सोरशिलो पयस जावंक केदींच निर्मी नाका. सोम्या जेजू ये तूं ये म्हज्या काळजांत रावोंक ये. Dista dovondo, dista tambro soro, शिवतांव जेजूची कूड, ताचें जिवें रोगोत, भावार्थाचे दोळे, आमकां तूं दी जेजू. तुका पळोवंक बोगूंक आमकां जागोय जेजू. सोडपोतबेदारा आनी काकुतकारा देवा, तूं समोग सगळे रोचणेक आनी सगळ्या सगळ्यात पावयताय. संवसाराच्या वेगवेगळ्या भागांत कोरोना व्हायरसाचे पिडेन पडलेल्या खातीर आमचें मागणें तूं दोयनाय. ही पिडा पसरल्या ती थांबोवंक आमी तुजे मुखार येवन मागणें कोत्तांव. हे पिडेंत आसलेलीं बरीं जावंक आनी तांच्या फामिली खातीर मागणें कोत्तांव. हे पिडेंत आसलेल्यांचो सांबाळ कोत्तात. आमकां अटमीक कोठाय फावो जावंक आमी मागतांव. हें प्रार्थन आमी कोत्तांव क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं प्रार्थुया. सर्वेस्परा कोणवाड्या बापा, बागी म्हूण जुसेच्या परबे दिसा तुवें आमकां हांगासर एकठांयलें
आनी जिविताच्या उंड्यान पोसून गोट केल्याय. ह्या तुज्या कुटुंबाक सदां राख आनी सांबाळ आनी सगळ्या कुटुंबाच्या वडिलांनी भाग्यवन सुसेची देख घेवन आपली जबाबदारी विस्वाशीपणी पालूंक तुजे कुरपेचो आदार तांकां दी. जेजू क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. सोडपोतविदार देव बाप पूत आनी पवित्रोत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. वचून येयात क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. सायबा सांसुसे तूं आमचो आदार. जातोर तूं आमचो निमाणो सुस्कार. वायटा विघ्नां तूं आमची निवार. आतां आनी मरणाच्या वेळार सायबा सांसुसे तूं आमचो ओनोद. देवा लागीं घाल तुजी व्हड मोसोत. तुज्या त्या गोपांत आमकां दवर. आतां आनी मरणाचो वगत. मोगाळ भाव भयणीनो, तुमकां आनी तुमच्या फॅमिलीक खुशाल बरी सांसुसेची परब हांव आवडयतां. देवान आमकां बरी सांज आनी बरी रात दिवं आनी आमचेर भरपूर बेसांव वतो. आमेन.